झेवियर बाब आतां झेडपीची इलेक्शनां लागीं पावलेलीं आहा डिसेंबरान कितें तरी आसतलें ती अशें आयकूंक येयलां की तुमी हितून देंवतले म्हण झेडपी इलेक्शनाक कितली खबर कितली हें आहा सारकी आहा तें तुवें सांगलें पळय तें सारकेंच आहा हे फावट हांव झेडपी ह्या कमींग इलेक्शनाक अशें लोक म्हाका जाय तो फोर्स करता तूं आतां झेडपीक राव कित्याक सुमार 4-5 टर्म हांव पंचायतीक आसलो 1991 सावन हांव पंचायतीक मदें एक टर्म नासलो तेन्ना आयज हांवें जायते एक्सपिरियन्स जे म्हाका आसा लोकल ग्रासरूट लेवलार काम करपाक तेन्ना लोक म्हाका म्हणटात तूं फुडें झेडपीक राव आनी आमकां झेडपींतल्यान कितें तरी काम करून तूं हाडटलोच हो आमकां विश्वास देखून हांवें लोकांक लागून हांव फुडें इलेक्शनाक झेडपी इलेक्शनाक रावपाक हांवें हें मनांत घेतलेलें आसा तर तूं कितें इंडिपेंडंट रावतलो पार्टी टिकेटीचेर रावतलो पळया जायत्यो पार्टी तुमी जाणां आसात आनी जायते पार्टी एप्रोचूय जातात हांव डिसिजन जेन्ना इलेक्शन लागीं पावतलें तेन्ना लोकां कडेन विचारून खंयची पार्टी आमकां फुडें वचपाक लोक जे सांगतात ते पार्टीक हांव मागीर जॉयन जाता तर आतां अशें म्हणलां अशें आयकोंक येता की हें सांत लॉरेन्स आहा पळय सेंट लॉरेन्स आहा पळय ती चड करून रिजर्व जातली म्हणून बायलां खातीर हय रिजर्व तर जाली जाल्यार आमी पार्टीक काम करतले कोणूय कॅन्डिडेट आसूं ज्या कॅन्डिडेट आमकां लोक सांगतलो हे पार्टीक सपोर्ट कर तेन्ना हांव ते पार्टीचे बाराबर रावन त्या कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करता